आज कुंचोरान आसा कितलेशे दीस जाले आमी प्रत्येक माजरांत वसून हो प्रचार करीत आसा, पूण आज कुंचोरान आज आमकां पुलीस धाडले आसा आमकां थांबोवपाक। हो कित्याक चल्ला हे कोणाक भिवपाक प्रयत्न हो? आज आमगेले अरविंद केजरीवालाक भितर गायिल्ले आसा, अशेंच करून ईडी घालून ताकाय भितर गायिल्ले आसा। तेच भाशेन आज हो प्रचार बंद करपाक आज हांगा पुलिसेक मुखार काडले आसा। आज कित्याक पुलीस येवपाक जाय आशिल्ली हांगा? कितें आसा ह्या बॅनराचेर? कसलो म्हूण आमी गुन्यांव केल्लो आसा? इतले दीस सगळे बाजारांत आमी गेल्ले आसा, पूण आज पुढच्या पावले म्हणटरी पुलीस धाडले हांगा। कित्याक तुमी भियेलात? कित्याक आज सगळे पक्ष हांगा आसा। आज काँग्रेस पक्षाचो ब्लॉक प्रेसिडेंट आज हांगा कुडचोरांत हाजीर आसा, ताका लागून आज तुमकां भिरांत आसा। आज कुडचोराचो लोक सगळो लोक आज भायर सरून इंडिया एअरलायन्साक आनी कॅप्टन विरांताक आज निवडून हाडपाक रेडी आसा। कुडचोराचो लोक तयार जाल्लो आसा आनी ताका लागून ही भिरांत आज सगळ्यांक पडलेली आसा। आनी ह्या भिरांतेक लागून युनिफॉर्म आसलेल्या मनशाक आज धाडटा, पूण आमी भियोपाचे ना, आमी भियोपाचे ना। आमी लोकां वांगडा आसतले, आमी लोकांक प्रचार करतले। तुमचो अत्याचार जो आहा गोंयभर, तुमी म्हादय म्हादय विकून उडयलेली आहा, सियाजणाचे कायदे तुमी सगळे फोडून उडयले आहा, मार्गाय तुमी केल्ली आहा, मायनिंग पॉलिसीचे तुमी वाट लायलेले आहा कुडचोरच्या लोकांक आनी धंदेकारांक। तुमी सगळ्याचो तुमी सत्य नाश करून उडयलेलो आहा। हे सरकाराक आज बूत शिकोवपाची गरज आहा आनी सगळ्यांनी एकठांय जावून मायाचे 7 तारखेर तुमचो मोलादीक वोट इंडिया एरो गरज आहा। इंडिया एअरलायन्साचो कॅन्डिडेट जावन आसा कॅप्टन विलियातो फेर्नांडीस, सगळ्या लागी मागता एकठांय जावून इंडिया एअरलायन्साक सपोर्ट करा। टेक्निकल पार्टी भियेनासतना, कोण जे चोया झाडपाक येता ताका भियेनासतना आज इंडिया एअरलायन्सा बरा आमी सगळे एकठांय आहा। कुडचोरच्या लोकां लागी मागता सगळो तुम्ही हो मौका आनी हो चान्स तुम्ही विसर नाकात। तुमचो मोलादीक वोट मायाचे 7 तारखेर इंडिया एअरलायन्साक आनी कॅप्टन विरेताक तुम्ही तुमचो मोलादीक वोट मारचो हे सांगून देव बरो करूं।